Colleagues, hoy समजलेल्या शिवाजी महाराजांच्या जयंतीक हिंगा स्टॅच्यू स्टॅब्लिश केले, स्टॅच्यू इरेक्ट केले आनी आमकां दूख भोगलें की महाराज शिवाजी तो झगडलो सुटकी दिवपाक फॉरेनरां कडेन मुस्लिम राज्यां कडेन आनी लोकांक सेवा केली, बरें राजकारण केलें. आजी स्टॅच्यू घालपाक हिंगा झगडीं जालीं आनी हें जालें तें जालें, ही आमकां दूख भोगता आनी लॉस दिसता. कोणूय जावं तो, यू कॅनॉट टेक लॉ इन युअर हँड्स. जो आमचो मंत्री जो थिंगा वचून ताणें स्टॅच्यू जे इरेक्ट केलें तांणी हांव म्हणिना परमिशन घेवपा जाय तो म्हणना, एटलिस्ट लेटर धाडपा जाय आसली पाश्चात्याक आमी हें करपाक आमी मुखार सरता. ब्रिंग टू द नोटीस, नॉट परमिशन. दुसरी वस्त जुंय आमी घालता थिंगा लोकांकूय आमी मातशी मोटिवेट करपाक जाय. थोड्यांक कडेन खबर आसता आमी जेन्ना इलेक्शनाक बसतात तूं कितलेंय काम कर 100% वोटांनी तूं जिखचो ना. ते भशेन हुंय एक वस्तू करतात थिंगा सगळे लोक मानताय अशें ना. कोण माननात तांचे नदरे मुखार हाडपाक जाय. बाबा हो शिवाजी महाराज आमचो देशांतलो व्हडलो मनीस जावन गेलो, सगळे लोक ताका मानतात आनी आमी ताका आमी ताजी स्टॅच्यू काडप म्हणजे आमी ताजें नांव वयर करना, आमी मान दिताय ह्या व्हडल्या मनशाक. पूण सांगू ते भशेन हें केलें ना. हें आमच्या मंत्र्यान जो गेल्लो ताणें जाण जावपा जाय आशिल्लें आनी हें करपाचें न्ही. आनी आतां कितें झगडी जाली, कितें जालें तें जायन गेलें, जावपाक नाका आशिल्लें. तेन्ना हांव सरकाराक उलो मारतां, जे कोणाचेर केश्यो घाल्यात, कोणाक माल लागलो तो इश्टालांत आहा, मागीर कोणाचेर केश्यो घाल्यात तांकां वॉर्निंग दिवन ह्यो केश्यो तोबाडतोब फाटीं घेवच्यो. ह्या दिकांनी घेवन बसपाचें ना.